मांगिलार हो गोंयचो कोहिनूर म्हळ्यार जाता। आम्याचो कोहिनूर हो कित्याक इतलो सुंदर आंबो, इतलो रसरशीत आंबो, इतलो रुचीक आंबो, खावपाक बरो, दिसपाक बरो, हाताळपाक बरो असो तुमकां मेळपाक कठीण आसा। तरातरांचे आंबे बाजारांत दिसतात, सगळे पळोवपाक गेल्यार सारकेच दिसतात, थोडे लांब रुंद, थोडे बारीक मोठे। आंब्याकय म्हणून आपलें एक व्यक्तिमत्व आसता, आंब्याकय आपली एक पर्सनालिटी आसता। आंब्याच्या प्रत्येक आंब्याच्या व्हरायटीच्या फाटल्यान एक संस्कृताय आसता, एक इतिहास आसता, एक कथा आसता, एक कथानक आसता। आनी आंबो म्हळ्यार एक जितें कावीज म्हळ्यार जाता। म्हाका मांगिलार आंबो पळयल्यार कविता सुचतात, कित्याक हो ताजो कोर पळयात। एखाद्या तरुणीच्या गालार जशें आमी म्हणटा गुलाब फुल्ले, तशें ह्या आंब्याचेर एक गुलाब कशें फुलिल्लो आसा हो ताजो रंग आसा। कितलो सुंदर रंग आसा तो पळयात। कोणी म्हणटलो हो आंबो काय हें सफरचंद काय म्हणून, पळयल्यार हे सफरचंदाचोच रंग असो दिसतलो कोणाकय, पूण फळ पळयल्यार आंबो कसो दिसता। म्हणटकीच हें जें कॅरोटिनॉयड किंवा लायकोपीन नांवाचे जे तांबड्या रंगाचे पिगमेंट आसता, वेगवेगळ्या तरेचे जे आमचे कडेन कॅरोटिनॉयड्स जे आमचे कडेन जे रंगद्रव्य आमी वनस्पतीन आसात म्हणटात, ते हे आपलो चमत्कार हांगा दाखयतात। हें हांगा आसा तें पिगमेंट वेगळें, हें क्लोरोफिल म्हणजे हें रंगद्रव्य आसा तें फोटोसिंथेटीक आसा। हें कॅरोटिनॉयड हळडुवें, मागीर हें तुका गोल्डन कलरचें, हें गुलाबी रंगाचें, तांबड्या रंगाचें, मरून रंगाचें, ही सगळीं वेगवेगळ्या तरेची जी हांगा रंगद्रव्यां किंवा पिगमेंट्स आसतात, तांच्या प्रत्येकाच्या फाटल्यान एक वेगवेगळें केमिकल आसता। आनी ह्या केमिकलाचो खूब अभ्यास जाल्लो आसा, पूण आंब्याचो तितलो पिगमेंटाचो अभ्यास जाल्लो ना।